सर्वेस्पराच्या मंदिरान आनंदान बितो सोरुया दीस होवायचो आमचे पोरबेचो नवे गीत रोचून गावया सोर आमचे ताळे एकठांय करून संतोषान उल्हास सोडुया खोशेन भरून आमची काळजां देवा वरवीक महिमा निरंतरीन दिवया हालेलुया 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 बापाची आणि बुधाची आणि पवित्र आत्म्याची हे नावी आमेन आमच्या सम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्यांचो एकवट तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो प्रितीच्या बाबा भयणीनो गोंयचो साहेब आपले जिवीत जेजूक एकवटून नीज गोवाय जालो आयचे परबेचो विशय बागियोन फ्रांसिस्काची देख घेवन आमी जेजूचे गोवाय जातलो वो दितलो मनीस पयलो आपल्याक जाणा जाता सोदता अणभवता आनी उपरांत परगोडटा तो गोवायकी उतरांनी आनी कोन्यांनी दिवंक तयार जाता एकाच जाग्यार आनी एकाच मनशाक ती दिना पूण सोर भोंवती वेगवेगळे सुवातेर आनी वेता थंय ताचो पोरजोल शिपडावंक वावुरता हेच बागियोन फ्रांसीस शावियरान आपल्या जिवितान केलां तो ताचे देखीन आमी जेजूचे नीज गोवाय जावंक ह्या मिसा बलिदानांतल्यान आमकां सगल्यांक बापाची कृपा मागुया ह्याच्या दबाजीक दिसाची भेट खतखतीत जावचे खातीर आनी आमकां भावार्थी जिविताक उपकारतीत तसली जावचे खातीर आमी भक्ती मनान मिसांत वांटो घेवया असोक म्हूण उडकून घेवन आमच्या गुन्यांवांचें देवा आनी एकामेका लागीं बोगसणे मागुया देवाची काकलुतीक उलो मारून सगलीं बरोबर म्हणया हांव पातकी सोरपोदवेदार देवाक आनी तुमकां बाबा बोरीन म्हजो गुन्यांव उच्चारून सांगता मनान चिंतून तोंडान उच्चारून वायट दारून आनी बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यान हो म्हजो अपराध हो म्हजो अपराध हो म्हजो व्हड अपराध हे पासत भागिवून सदां सांगपार मारयेक सगळ्या देवदूतांक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा बोरीन म्हजे खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता सोरपोदवेदार देव आमचे काकलूत करून आमचे पातकां भोगसून आमकां सासणाच्या जिविताक पावोवं आमीन सोम्या काकूतको सोम्या काकूतको Krista काकूतको Krista काकूतको सोम्या काकूतको सोम्या काकूतको मोहिमान देवाक उत्सर्गी आनी शांती ताच्या इश्टांक संवसारी सर्वेस्परा देवा सगळींच्या राया सोरपोदवेदार देवा बाबा आमी तुका नमस्कार करता आमी तुका दिन वाजता तुज्या तोर वैभवा पासत आमी तुका वाखाणटा सोम्या जेजू क्रिस्ता
बापाच्या एकल्याच पुता सोम्या देवा देवाचे शिळे तूं संवसाराचें पाप काड्डाय आमची काकलूत कर तूं बापाच्या उजव्याक बसलाय आमची मागणी आयकून घे कित्याक पवित्र आत्म्या संगाती देवा बापाची मोहिमेन जेजू क्रिस्ता एकलोच तूं पवित्र एकलोच तूं ईश्वर एकलोच तूं परमेश्वर आमेन. प्रार्थुया. बापाक ओदिंतीच्या लोकांक जेजूची ओळख दिवंक भाग्यवंत फ्रांसिस्काक तुवें धाडलोय आनी ताचे वरवीं देसा देसांनी लोकांक तुजे पवित्र सभेन भितर घेतले. त्याच आमच्या मोगाळ सडवंडराची ओळख आमच्याय काळाच्या मनशांक दिवचे ताणेन आमची काळजां लासूं आनी ताचेर भावार्थ दवरतल्या पवित्र सभेच्या भुरग्यांची संख्या वाडटा ती पळोवन तुका आनी आमकां संतोश भोगूं. आमच्या सोम्या तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता उदेशी तो खरो देव तुजे सभेन पवित्र आत्म्याचे एकपणान जियेता आनी राजवट चलयता सासनांच्या सासनांक. आमेन. जेरेमियास प्रवाद्याच्या पुस्तका वेलें वाचप. सर्वेस्वराचें उतर म्हज्या कानार अशें सादलें. कुसव्यान तुका आकारच्या आदीं हांवें तुका वळखलो. तूं जल्मुचे आदीं हांवें तुका संस्कारलो. राष्ट्रां खातीर प्रवादी कसो हांवें तुका नेमला. हांवें म्हटलें, सर्वेस्परा पळय, हांव उलोवंक नकळो, हांव एक भुरगो. पूण सर्वेस्परान जबाब दिलो, हांव एक भुरगो अशें म्हणूं नाका. हांव तुका धाडटां तांचेशी वच आनी तुका सांगूंक लायता तितलेंय तांकां सांग. तांकां भिवूं नाका, कित्याक तुजी राखण करूंक तुजें सोवें हांव आसां, उलयता तो सर्वेस्पोर. तेन्ना सर्वेस्परान आपलो हात काडून म्हज्या तोंडाक लायलो आनीक म्हणलें, पळय, म्हजीं उतरां तुज्या तोंडांत हांव घालतां. देवाचें उतर हें. देवाचे व्हड उपकार. आयकल्ल्या देवाच्या उतराक आमचो जबाब हे परी. सगल्या पोजां कळोया देवाची कोतीक विस्मिता. नवें गीत रचून गायात, परमेश्वराक वाखाणात. शेकांचेक पृथ्वी वयर देवाक सोडगितां गायात. म्हणुया. सगल्या पोजां कळोया देवाची कोतीक विस्मिता. परमेश्वराच्या मनाक गितां गायोना घोडात. वयर काडात नांव देवाचें, परगोडटात तारण तांचें. म्हणुया. सगल्या पोजां कळोया देवाची कोतीक विस्मिता. ताचे मोहिमेची खबर राष्ट्रां मदें गाजोयात. सगल्या परजांक कळयात ताची कौतीक विस्मितां. म्हणुया. सगल्या पोजां कळोया देवाची कोतीक विस्मिता. पोरजांनो आयकात, देवाक नमस्कार करात. परमेश्वराची मोहिमा आनीक बळ वळखून घेयात. म्हणुया. सगल्या पोजां कळोया देवाची कोतीक विस्मिता. परमेश्वर एकलोच राजा. राष्ट्रांनो गाजोवन सांगात, ताणें थीर केला संवसार, नितीची ताची राजवट.
म्हणुया. Soglia posahan koroya Devachi kotih kvismita भाग्यवंत पावलून कोरिंतकारांक बरयल्ले पयले चिटी वेलें वाचप. भावा भयणीनो, शुभ वर्तमान परगोडचें काम म्हणल्यार म्हाका वडवीक न्हय, तो एक म्हाका कायदो. तें हांव परगोड करिना जाल्यार म्हजें कोट्टा. म्हजे कुशेन हें हांव काम करतां जाल्यार म्हाका मजुरी मेळ्ळी, पूण म्हजे कुशे विणें हो कारबार म्हजे आदीन केला जाल्यार म्हजी मजुरी खंय आसा? शुभ वर्तमान म्हाका दिता ते हक्क सोडून हांव तें फुकट परगोडटां, तातूंतूच म्हजी मजुरी आसा. सगल्या मनशा सोरी हांव स्वाधीन जावनूय सगल्यांक जोडून घेवचे खातीर हांव सगल्यांचो गुलाम जाला. असोक्तांक जोडून घेवंक असोक्तां बरोबर हांवूय असोक्त जाला. थोड्यांक पूण कशेय भाशेन तारण जोडूंक घेवंक हांव सगल्यांक सोगोड जालो. शुभ वर्तमानांत म्हाका वांटो मेळूंक, शुभ वर्तमाना खातीर हें सगळें हांव करतां. देवाचें उतोरें. Devachein volupkál. सोगोट उबी रावया. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. वचात आनीक सगल्या देशांतल्या लोकांक शिकयात आनी सदांकाळ संवसार सोंपोपर्यंत हांव तुमच्या सांगाता आसां म्हणटा स्वामी. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. Sorves porak soy, sorves porak soy, sorves porak soy soy. Sorves por तुमचे सवे आसो. Tumce soveaso. माते वापर म्हणून जेजू ख्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Moima tuka somia. फिलिपाच्या सेजाराच्या प्रांतांत येतच जेजून आपल्या शिसांकडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सदरतात? आनी ताणीन जबाब दिलो, कांय जाण स्नानदातार जुवांव, कोण कोण एलिजा, दुसरी जेरेमियास वो प्रभाद्यांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणेन विचारलें, तो तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमांव पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त, चिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हळें, सिमांव, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगतामासान न्हय पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं खोडप आनी ह्या खोडपाचेर हांव म्हजी सभा बांदतलों आनी हेमकोणाचे दारवटे तिचेर जैत व्हरचे नात. हांव तुका सर्गींच्या राजाच्यो चाबयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलें स्वर्गार बांदलेलें उरतलें आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलें स्वर्गार सोडलोलें जातलें. जेजू क्रिस्ताचे शुभ वर्तमान. Wakani tuka Krista. बाबा भयणीनो, मनशाच्या जिविताक सुरवात तसो शेवट आसता आनी अशें भाग्यून फ्रांसीस शावेराच्या जिवितान घडलें. पारिजांत युनिवर्सिटींत फिलॉसॉफीचो प्रोफेसर कसो
ताचें भौशीक जिवीत सुरू जालें. पूण एका एकसुऱ्या जाग्यार सांस्यान जुंव्यार एक बाबडो कसो, दुसऱ्यांनी सोडलेलो मिस्योनार कसो, सांडलेलो मनीस कसो फ्रांसीस शावियर संपलो. पूण ह्या दोनांय मदें, सुरवाते आनी शेवटा मदें, सान फ्रांसीस शावियराच्या जिविताची काणी आमच्या जिविताक, अदीक करून गोंयकारांच्या जिविताक स्फूर्ती दिता. बाबा भयणीनो, फ्रांसीस शावियर व्हडपणाचीं सपनां सपनेतालो, कित्याक तो व्हडल्या घरांत आनी मोठे कुलयेचो मनीस जावन आसलो. म्हाका व्हडलो जावंक जाय, संवसारान नांव जोडूंक जाय, दुसऱ्यांनी म्हाका मान दिवंक जाय, लोक म्हाका चेपें काडटलो, अशें ताचें सपन आसलें. पूण देवाची येवजण वेगळीच आसली फ्रांसीस शावियरा सोबे. आयच्या पयल्या वाचपान जेरेमियस प्रभादी आमच्या लागीं उलयता तशें, आवयच्या कुसब्यान तूं आकारून येवच्या आदीं हांवें तुका वळखलो, तूं जल्मुच्या आदीं हांवें तुका म्हजें हातयार जावपाक वेंचून काडलो. हें जेरेमियासाचें आपोवणें फ्रांसीस शावियराचें आपोवणें जावंक पावलें. देखून इनास दे लॉयलान ताच्या तोंडार मारून ताका म्हणलें, कित्याक उपकारता तुवें सगळो संवसार जोडलो जाल्यार आनी तुज्या जिवाचो इबाड तुवें केलो जाल्यार. ही एकूच सेंटेन्स, ही एकूच वोड पवित्र पुस्तकांतली सान फ्रांसीस शावियराक पुरो जाता. ही वोड आपल्या जिवितांत तो भितर काडटा आनी आपल्याच जिवितांत भितर वचून आपल्या व्हडपणांतलो, आपल्या आशेंतलो, आपल्या आपसुवार्थांतलो आपणाक भायर काडटा आनी ताच्या बदलाक जेजूंत आपणाक भरलेलो करता. आनी हे तरेन क्रिस्ताचो मोग आमकां थार दिना म्हणटा तशें हो जेजूचो मोग आपणा सोबे आसलेलो. तो मोग ताणें भाग्यून पेद्र भाशेन आपल्या काळजांत जेजूक अणभवून घेतलेलो. लोक म्हाका कोण सो धरता, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत अशें भाग्यून पेद्रून म्हळें. तशें फ्रांसीस शावियराच्या जिवितांत घडटा. तो क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत, देखून ताकाच म्हज्या जिविताचें समर्पण जावंक जाय, सगळें क्रिस्ता खातीर अशें तो आपल्या जिविताचो थाराव घेता. देखून हो क्रिस्तान भरलेलो मनीस ताच्या मोगान ताचें काळीज लासतालें, देखून हो मोग दुसऱ्यांक वांटून दिवंक तो सोदता. ताचें आतां सपन जाता, हांव उदेंतीक वेतलों, भारतांत गोंयांत वेतलों आनी अशें तो येवजिता तेदना घोवा बीन ताचो वडील तशें घडोवंकूय बी सोदता. ताचो वडील इनास दे लॉयला ताका आपयता आनी ताका पाठयता. तो म्हणटा वच आनी संवसारान जेजूच्या मोगाचो उजो पेटय. फ्रांसीस शावियर भारतांत आनी आमच्या गोंयांत पावता आनी कसो जेजूक तो पुरगोड करता. आयच्या दुसऱ्या वाचपान भाग्यून पावलो आमकां सांगता ते भाशेन, सोगटांत हांव सोगोड जावंक पावलो. गरिबां मदें गरीब तो जालो, ल्हाना मदें ल्हान तो जालो, कश्टवतल्यां सोबे कश्टवतलो जालो, कोण नासलेल्या सोबे एक आलाशिरो कसो जालो. आनी हे तरेन फ्रांसीस शावियर गोंयच्योच पद्दती, गोंयचीच संस्कृताय, गोंयचीच भाशा सांबाळून ताणें जेजूक पुरगोड केलो. आनी हे तरेन गोंयकारांच्या काळजांनी जेजूक सोदचेली वाट ताणें उक्ती केली. फ्रांसीस शावियराची दबाजीक परब भाव म्हणून आज आमी करता आनी ही परब आमकां खुशालकाय हाडटा. गोंयचो सायब असो आमी ताका पाचारता. देखून ही परब वर्सावडीची आमी गोंयकार चुकोवंक सोदिना. कशेय ना कशे भाशेन एक तरी नवें हांवें करूंक जाय. कशेय ना कशे भाशेन पोरण्या गोंयांत वचून ताचे तुंबलाचे नदर म्हाका मारपाक जाय. तें केले शिवाय आमचो जीव सांवरो ना अशें गोंयकारांच्या जिविताची आस जावन गेल्या. पूण ह्या वर्साक भाव भयणीनो तशें करूंक आमकां मेळना. देखून देव आयच्या दिसाक ही परब वेगळेच भाशेन गोंयकार लोक करता तेन्ना देव आमचे लागीं उलयता. आमी गायन करता सान फ्रांसीस शावियरा व्हडा कुंवरा. हें गायन भाव भयणीनो भोव पुर्विलें. देखून हें गायन जेन्ना सुरू जाता तेन्ना गोंयकारांच्या जिवाक सू जाता. अशें तर
फ्रांसीस शाबियर आमच्या काळजांत रिगलेलो आसा. देखून देव आमकां आयच्या दिसाक उलो करून सांगता, गरज ना गोंयांत पोरण्या गोंयांत वचून तुंबलाचेर नदर मारपाक, गरज ना वर्साक एक पावट वचूंकूच जाय म्हूण. पूण अदीक गरज फ्रांसीस शाबियरान गोंयकारां मदें भावार्थ रचून हाडलो. फ्रांसीस शाबियरान देवाचें उतर गोंयकारांक आनी गोंयांत आनी भारतांत पुरगूट केलें. तें उतर आमच्या काळजांत रिगलोलें आसा जाल्यार त्या उतराचो फोड जिविताच्या कोरणेनी दाखोवन जेजूक आमी गोबाय जावंक पावल्यार अदीक गरजेचें. आनी तें जावंक पावतलें व्हडलें दर्शण सा फ्रांसीस शाबियराचें. आनी ती जावंक पावतली व्हडांतली व्हडली दबाजी परब फ्रांसीस शाबियराची. ह्या खातीर भाव भयणो, आमच्या गोंयांत आमकां आमच्या लोकां मदें एक चाल सुरू जाल्ली आसा. आनी ती म्हळ्यार केन्ना केन्नाय संवसारांत मारेकार घडणी घडटा, सैमाची अदृश्टां घडटा, नॅचरल कॅलामिटीज म्हणटा आमी इंग्लीश भाशेन. आनी त्या वेळार सुनामी, ओगडे भुंयकांप, अर्थक्वेक, ओगडे बुट्टी येता, ओगडे आनी कसलें अदृश्ट जायतें नुकसाण जाता. आनी आमी जायते फावट पळयता गोंयचो लोक गोंयां सदांच सुरक्षीत कशें उरता. लोकांचें मोडप कितें जाता. फ्रांसीस शाबियर आमचो गोंयचो साहेब आसतना आमकां कांय जावचें ना म्हणटच फ्रांसीस शाबियर आमचे पासत वावुरतलो आनी आमी सुसेगाद रावपाचीं अशें वय ना. फ्रांसीस शाबियर आज आमकां जेजूचे गोबाय जावपाक भाव भयणो उलो करता. ह्या खातीर ह्या दिसांनी भाव भयणो आमी एके पिडेक सांपडलेलीं आसा, कोरोना व्हायरस. ही पिडा आमकां भोंवतडो घालून आसा आनी संवसार सगळोच भियेल्लो आसा. देखून हे पिडे वेळार आमकां कसलोय तरी इलाज फावो कर म्हूण देवा लागीं मागूंक फ्रांसीस शाबियराक आयच्या दिसाक आमी विनंती करची गरज आसा. दुसरे सुवातेर ह्या दिसांनी आमच्या गोंयांत लोक उठलेलो आसा, लोक उचांबोड जाल्लो आसा. कित्याक गोंयची दोत्तोरी, गोंयचे दोंगर, गोंयच्यो न्हंयो, गोंयचीं शेतां, गोंयचीं खाजनां कशी ना कशे भाशेन नाटक जावचीं आसात. देखून गोंयचो लोक चतूर जाला. कोणा पासत आपणा पासत न्हय, आपल्याच कुटुंबा पासत न्हय, पूण फुडले पिळगे पासत गोंयचो लोक जायतो ह्या दिसांनी चिंतता. देखून भाव भयणो, असलो लोक असलें पावल मारूंक आनी उचांबोडाय करूंक, प्रोटेस्ट करूंक, झुजूंक अशीं जर तर ह्या दिसांनी वावुरता जाल्यार आमी बी ह्या सगळ्या गोंयकारां बरोबर रावपाची गरज. आनी देखूनच फ्रांसीस शाबियराक फुडें घालून देवा लागीं आमी मागपाची गरज. गोंयांत, भारतांत आनी सगळ्या संवसाराक प्रत्येक मनशाक जी पोटाची आस जाल्ली आसा, व्हडपणाची आस जाल्ली आसा, दुडवांची आस जाल्ली आसा, तातूंतली भायर काडून तांकां फ्रांसीस शाबियरान आपलें जिवीत दुसऱ्या पासत खर्चिलें तशें जेजू भाशेन आमी आमच्याच जिवितांतल्यान आमकां मोडून आमी दुसऱ्या पासत वावरूंक आमकां देवाचो आदार आमी मागची गरज आसा. जेजूक गोबायकी दिवप म्हळ्यार न्हयच फकत नवेनां मागणी आनीक ह्या मागण्यांचे सवा व्हरतात थंयसर हाजीर जावप. जेजूक खरी गोबाय दिवप म्हळ्यार समाजांत, कुटुंबांत आनी संवसारांत नीत, शांती आनी प्रमाणीकपण उत्पन्न करपाक दर एकलो आमी बारी वावरप. देखूनच फ्रांसीस शाबियर जेजूचो गोबाय जालो तशें आमी दर एकलो आमच्या दिसपट्ट्या जिवितांत जेजूचे गोबाय जावपाक बाबार्थाचीं पावलां उखलूंक आमकां दर एकल्याक फुडें काड म्हूण मागुया. सगोट उबी रावुया. सतमानदान देवाक, सर्पोद्भिदार बापाक, स्वर्ग आनी पृथ्वीच्या रचणारा आनी जेजू क्रिस्ताक ताच्या एकल्याच पुताक आमच्या सुमया तो पवित्र आत्म्या वरवीं वरवीं संभवलो, आंकवार मरेतावन जल्मलो, पोंच पिलाता काल ताणें कोश सोंसले, ताका क्रुसार जोडलो, तो मेलो आनी ताका निकिपिलो, तो मेल्ल्या मदें देंवलो, तिसरे दिसाक मेल्ल्यांतलो जिवंत जालो, स्वर्गाक चडलो, सर्पोद्भिदार देवा बापाच्या उजव्याक बसला, थंय जावन जिव्यान मेल्ल्यांची मोनसुबी करूंक येतलो. सतमानदान पवित्र आत्म्यांक, कातोलीक पवित्र सभेक, भक्तांचो एकदार, पातकांचे मोक्षणे, कुडीचें जिवनपण, सासणाचें जिवीत. आमेन. आमच्यो गोरसो बापाक ह्या वेळार काल्तिकायेन उक्त्यो करुया.
पवित्र आमची सभा उच्चित देवा मंदिर देवा रोगतान केल्ली एकूच मोगा फामील. पवित्र सभेच्या वडिलांनी बागयोन फ्रांसीस शावेरा भाशेन जेजूचे नीज गोवाय जावन आपले पोरचेक नमुनो जाल्या पुरो म्हूण देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. सगल्यांक एकूच जिवीत, सगल्यांक एकूच बापूय, सगलीं देवा भुरगीं असली आमची फामील. सरकारी फुडाऱ्यांनी मनशाच्यो गरजो वळखून ल्हान दुर्बलांक नीत आनी ताचे हक तांकां दिवंक आनी अदीक करून सृश्टी सांबाळूंक पावलां मारूंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. सांत फ्रांसीस शावेरा व्हडा कुंवरा रात दीस आमच्या मोगान लासतल्या बेसांव घाल सायबा शारार गोंयच्या सांबाळून आमकां गोपान तुज्या. कोविड-19 पेस्ट पिडयेक लागून मनीसकूल बारीन दुखवलां आनी भियेलां. असले वेळार बागयोन फ्रांसीस शावेराचे मजतीन देवान आमकां राखूंक आनी दुसऱ्यांची सेवा चाकरी करूंक बळ दिवंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. बेपर्वा करून संवसाराची देवाची तुवें केली चाकरी. आमी समेस्त मागता मजत तुजी कोत्ताय म्हूण मिलाग्री वय मिलाग्री. ह्या समाजान नव्या वातावरणांत आमी सगोत जियेतना एकामेकाचें वत्तेपण सांबाळून आमच्यो जबाबदारी पालून आनी दुसऱ्याचें खाशेलेपण राखून जेजूचे गोवाय आमी ह्या समाजान जावंक देवा लागीं मागुया. जेजूच्या नावान बापा हे मागणे कोता तुका. बहुत दयाळ बापा, आमी इतली ओसोक की तुज्या आदारा विणे आमच्यान कितेंच करूंक जायना. देखून तुज्याच आदाराचेर फात येवन आमची खालती मागणी तुजे मुखार आमी घातल्यान ती तूं आयकून घे. तुज्या पुता जेजूचे नांवे आमेन. बसुया. दानातरेच्या वेळार आमी गायन गावया. गायनाचो अंक C37. तुझ्या पोवी दोळ्या मुखार बापा एकूच उंडो दोवो. जेजू निर्मळ भुरगो तुजो उंड्या भितो लिपतात कोणयो तोशी जेजू सोवे सोगली किरकोळ पातकी भुरगी तुजी गोवाच्यो कोणयो आमी उदकाचे तेंबे आमी जेजूचे सांदे आमी जेजूचे सांदे आमी.
बाबांबोडीनं म्हज्यान तुमचें बलिदान सोरपोत बेदार देवा बापाक मानता तसलें जावं म्हूण मागात. हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाक आनी मोहिमेक आमच्या नक्की पयस सोबेच्या दावाक सोर्वेस्पोर मानून घेवं. देवा सोर मनशांच्या तारोका आम्हा मनशां बसत कुर्सार मरून पुनूत जिवन जाल्ल्या जेजूचें बलिदान आमी तुका समर्पिता. कुर्सा वरवीं मेळटल्या नव्या जिविताक पयशिल्ल्या लोकांक जल्म हाडूंक वा घेवन फ्रांसिस्कान माप मेजप नासतना आपलो जीव खोरचिलो. लागशिल्ल्या आनी पयशिल्ल्या आमच्या भावां भयणी बरोबर तुजेशी आमी पावच्याक उतरान तशें जिणेचे चालीन शुभ वर्तमानाक साक्षी दिवंक उदार काळजाची आमकां कोर म्हूण आमी मागता. तुज्या पुता जेजूचे नांवी आमेन. सोर्बेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. आमची काळजां उबारुया. आमी ती सोर्बेस्पोराताय उबारता. सोर्बेस्पोराक आमच्या देवाक दिन वासुया. ओय अशें आमी करून फावो. सोर्बेस्परा पवित्र बाबा सोरपोत बेदारा आनी सासनाचे देवा सोर्ब काळी आनी सर्व ताई जेजू क्रिस्ता आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिनवासूंक फावो हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. फ्रांसीस तुज्या भोगताच्या मनाक ही परब समोरुंबूंक तुजे पवित्र सभेक तूं फावो करताय. ताचें पुण्याबून जिवीत आमकां धीर दिता. ताची शिकवण आमचें गिन्यान उजवाडायता. ताच्या मागण्यांच्या धर्मान आमकां तूं सांबाळटाय. देखून देवदूतां आनी भोगतां सांगाती निरंतरी आमी तुजी स्तुती गायता. Povit, povit, povit. Dorvaraco, sorbespoto. Povit, povit, povit. Dorvaraco, sorbespoto. Sorgani संसार मोल्या तुझ्या वैभवा. सोर्गी तुका सोयसो. सोर्बेस्पोराची नावी येता बापा खरोच तूं पवित्र. तूंच सगळ्या पवित्रपणांची झर तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही देणी पवित्र कर म्हूण आमी मागता. जावं ती आमकां आमच्या समया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपलीच कुशीन कश्ट मरण सोसूंक बीच्या आदीं ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वासून तो मोडलो. तो आपल्या शेसांक दिलो आनी मोडे. हो तुमी समेस्त घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे पासत समोर पुंची. तीच पोरीं जेवण जातच ताणें काल्स घेतली. तुका नव्यान दिन वासलो. ती आपल्या शेसांक दिली आनी मोडे. तुमी समेस्त घेयात आनी आंतलें पियेयात. ही म्हज्या रोगताची काल्स नव्या आनी सासणीक कराराचें हें रगत पातकांचें भोगसणें मेळच्याक तुमचे पासत आनी समेस्त मनशां पासत तें वारोवतलें. हें म्हज्या उगडासाक करात. वाडताचो गूट फॉर गुटुया. सोम्या जेजू तुझे मरण आमी समोरुंता. तुझे पुनर्विमरण आमी परगोता.
तुझ्या येण्याक आमी ओत्रेकता. बापा जेजूच्या मरणांचो आनी पुनरुज्जीवनपणांचो आमी भक्तीपणी उगडास करता आनी वजविताचो उंडो आनी सोडवणीची काल तुका समर्पिता. तुजे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेजूची कूड आनी रगत शोधले आमा समजता पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्वेस्परा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर आनी फ्रांसीस आमचे पाप साहेबा, फिलीप नेरी आमच्या बिस्प साहेबा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगांत वाडय. पुनरुज्जीवनपणांचो भरमासो धरून मेल्यान ते आमच्या भाव भयणीची काकलूत कर. तांकां आनी तुजे इश्टागोटीन मेल्ल्या समजता तुजें पोट जोडीत मुखामोड पडोवंक फावो कर. आमा समस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आंकवार मरी देवाची माई सांगाती तिच्या पोती भाग्यून जुसे, भाग्यून धर्म दुता, भाग्यून फ्रांसीस शाबियर आनी सर्व काडीन तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगता तुजी मोहिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू सांगता, त्याच जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सोरपोत बेदार बापाक सोरबंधन आनी वैभव तुका सासणांच्या सासणांक. आमेन. आमचो बाबार्थ न्हय आयचो कालचो पूण सा फ्रांसीस शाबियाराचो अशें पोटतिडकीन आमी गायन करता. अशें जाल्यार सा फ्रांसीस शाबियारान आमकां पुरगोट केल्लो भावार्थ आमी जिवाड दवरूंक आमकां दर एकल्याक शिकोय म्हूण मागतना जेजूचेंच मागणें आमचें करून बापाक उलो मारुया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव पवित्र जावं, तुजें राज आमकां येवं, तुजी खोशी स्वर्गार सदा तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो गिराज आज आमकां दी आनी आमी आमची चुकलेल्यांक बक्षिता तशी आमची पातकां बोगोस आनी आमकां ताळणेन पडूं दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर्व वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्काय आमकां दी. सर्गींच्या सुखाक आनी आमच्या सर्वंडरा जेजू क्रिस्ताच्या येण्याक आमी बोरमाशान ओत्रेकता. तर आमकां तुजे उदार काकलुतीन सर्व पातकांतली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटाय. कित्या राचोडकी पदवी आनी मोहिमा तुजी सासणाच्या सासणा. सुमया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मदुतांक म्हणें तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुजे पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी तूंच तिका एक व्हडान सांबाळ. सोजियेताय आनी राजवट चलयताय सासणांच्या सासणांक. आमेन. सोमयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. तुमचे सोवे आसूं. एकामेकाक शांती दिवया. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमची काकूत कोर. देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटली आमकां शांती दी. चाकून घेयात आनी पडयात. ही देवाची शेळी संवसाराचें पाप काडटा ती. ह्या जेजूच्या जेवणाक आपयल्यान ती आमी सुभागी. सोम्या तुवें म्हजे भितर येवचें म्हाका फावना पूण तुज्या एकाच उतरान म्हाका भलायकी मेळटली. म्हजे जेजू भोव पवित्र साक्रामेंतांत सदां आजीर आसाय म्हूण हांव सत मानतां. सगळ्या वस्तूं परस तुजो मोग हांव करतां जेजू आनी तुका म्हज्या आत्म्यांत शिवूंक हांव आशेतां. ह्या वेळार तुजें भोव अमोलीक मास रगत म्हज्यान शिवूंक जायना देखून ओत्मीकपणान तरी म्हज्या काळजांत ये म्हूण मागतां. म्हज्या काळजांतूच आसलेल्या परी हांव तुका वेंग मारतां आनी सगळोच म्हाका तुका एकवटता. तुजे सरशिलो कोडसरूंक केदींच म्हाका निर्मू नाका. आमेन. सगोट उबी रावया. प्रार्थुया. प्रितीच्या बापा, बागेवन फ्रांसिस्काच्या काळजांत पेटलेलो जेजूच्या आनी मनशांच्या मोगाचो उजो आमी घेतिल्ल्या पवित्र जेवणा वरवीं आमच्याय काळजांनी पेटय.
ताचे असले उर्बेबूंत धर्म परगटणार आनी वीर भक्त आमचे मदें उपजय आनी आमी सगळीं अदीक व्हडा उदारपणान आमच्या आपोवण्यांक सोंपता तशें आमचें जिवीत मांडून विस्वाशी वावराड्याक तुवें बासायिल्लें तें इनाम जोडूंक पावूं. क्रिस्ता आमच्या सोमिया वरवीं आमेन. मातसो बसूया. बाबा भयणीनो, दोगूय पातकुरांच्या नांवान आनी म्हज्या नांवान सगळ्यांक तुमकां खुशाल बरीत परब आमी आवडयता. वागयोन फ्रांसीस शाबेराचे मजतीन सगळ्या आमच्या गोंयकारांच्या कुटुंबांत देवाचो भरपूर आशिर्वाद पडूं म्हूण आमी सगळीं उतरिकुया आनी मागुया. नातालां लागीं पावतात देखून आमच्या मदें संवयो आसात भोव आदल्यो उक्त्या जाग्यांचेर, रस्त्याचे देगेचेर, कपेला मुखार, इगोर्जे मुखार व्हडले गोटे करपाक नातालांचे. उपकार करून ह्या वर्साक असले नातालांचे गोटे करी नाकात. बिस्प साहेबाची आमकां सुचोवणी आसा. कित्याक हे गोटे करपाक जायतो लोक एकठांय जातलो. ह्या गोट्यांत जेजूक पळोवपाक जायतो लोक येतलो. उमो घेवपाक जायतो लोक सोदतलो. देखून ह्या असल्या काळार पिडा वसता तेन्ना लोक एकठांय जाता तशे लोकांक सयेक दिवपाक आमी वावुरची न्हय. जावं तो जिवो गोठो जावं घोडये तो सुको गोठो, कसलेय तरेचे गोठे जावं, ह्या वर्साक तो नातालांचो गोठो आमच्या काळजांत आनी आमच्या घरांत घडून हाडुया. उबी रावुया. सर्वेस्पोर तुमचे सवे आसूं. तुमचे सवे आसूं. सर्वपोदवेदार देव बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयात. क्रिस्ताची शांतीन तुमकां धाडटा. देवाचे व्हड उपकार. मिसपून घरा वेताना आमी गायन गावया. गायनाचो आंक U20. San Francis Xaviera, ora cura, rati samcha moga, la stelia, besangal saiba. Sharar goicha sambarun soraka gopan tuja besangal saiba. Sharar goicha sambarun soraka gopan tuja be porva koro sansarachi devachi tuve Ami somes mata mozo tuji cortai mon milagri Ami somes mata mozo tuji cortai mon milagri azani so
आमचे खातीर विनोती कोतो देवा लागीं जेजू सारखे जावो जिवीत आमचे आमी पावोसो तुझे आमी जेजू सारखे जावो जिवीत आमचे आमी पावोसो तुझे सोशे